जेन्ना तुजें तें हांव म्हणलें तें चिंताप येता पळय मागीर हांव तूं जाताय मांव मात्र न्ही तुका हेरां सांगत रावंक जायना संबंद तुट्टा आनी ह्या सारकें जावना जाया कोणाक देवा सवय संबंद ना ती हेरां सवय संबंद जोडूंक शकना आदांसून येवेचो संबंद केदां तुटलो देवा कडेन तांचो संबंद तुटल्या वेळार देवाच्या एकवटान ती आसतना त्या संबंधांत आसतना तांचो एकामेकाचो संबंद तुटलोय एवेन कोणाक दुरसलें सरपाक आदान कोणाक दुरसलें एवेक वय मू एकामेका ती दुरसोंक लागली वय मू पूण देवातावन पयस वयच्या पयलें दुरसारली गे देवातावन ती पयस सरल्या वेळार ती एकामेका दुरसारली पूण देवाच्या एकवटांत आसतना देवाच्या मोगांत आसतना देवाचें उतर पाळून आसतना ती एकामेका दुरसारताली देखून हाच्या पयल्या वाचपांत आज तुका म्हाका आमकां उलोवंक दिलो वो एकवट जोडा एफेसकारां पयल्या पत्रां वचवर 4 आनी वळी 1 ते 6 वयर कितें म्हणलां कुडीचो एकवट एकवट ही कूड म्हळ्यार तुज्या कुडीचो न्ही ही कूड कोण एफेसकारां पयल्या पत्रां वचवर 5 वळ 30 खंयच्या कुडीचो एकवट खंयच्या कुडीचो तुवें आनी हांवें एकवट आसा एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 30 आमी ताचे कुडीचे आमी ताच्या कुडीचे सांदे देखून आमी त्या कुडी सवय एकवट पयलें जडीचे कोणाच्या कुडीचे सांदे आमी आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे क्रिस्ता सवय तुका आनी म्हाका आमकां एफेसकारां पयल्या पत्रांत वचवर 1 वळ 4 एफिशियन चॅप्टर 1 आनी वर्स 4 ताचे समोर म्हळ्यार क्रिस्ता समोर जेजू समोर आमी बागेवन हांवें आनी तुवें आमी बागेवन जावच्याक आनी कथावीन जावच्याक संसाराची स्थापने संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्ततय ताणें आमकां विसलां तूं क्रिस्ता सवय एकवट लाय तर मात तुका हेरां सवय एकवटांत रावंक साध्य जाता नाजाल्यार जायना